सर्वसाधारण हे वातावरणात म्हळ्यार पृथ्वीवेर पॉझिटिव्ह एनर्जी किंवा नेगेटिव्ह एनर्जी जास्त काम करतात. त्याच्या वेळेला आम्ही कसं करता की म्हणाली त्या देवा संबंध आशिल्ले उदाहरण गुरुपौर्णिमा, गुरु आराधना, कृष्णाष्टमी कृष्णाले, नागाले नागपंचमी, ईश्वराले शिवरात्री, गणपतीले संकष्टी, नाजाले गणपती परब आम्ही सेलिब्रेट करतात. ताच्यान कितें जाता की म्हळ्यार हे आराधना आमी केले निमित्त ती नेगेटिविटी आसा पळय ती परत वता आनी खंयचे मनुष्य नेगेटिव्ह वातावरणात काम करता तेन्ना ही इज कॅरीड अवे. कॅरीड अवे म्हळ्यार खंय इन द रॉंग डिरेक्शन. म्हणून बरेचशे लोक अशें म्हणटा की आमी हांगा आशिल्ले तेन्ना येवका म्हण दिसता, करका म्हण दिसता, बट द मोमेंट वी गो आवट आमगेले विचार चेंज जाता. आतां मॅन इज सेम, मनुश्य सेम आसा जाल्यार वातावरण मेक्स अ डिफरन्स. कारण कितें काय म्हळ्यार हांगा पॉझिटिव्ह एनर्जी आसा आनी पॉझिटिव्ह एनर्जी तुमी राबयत जाल्यार मस्त कश्ट काडचे पडटा. आतां हांगा कशें जालें की म्हळ्यार ही पॉझिटिव्ह एनर्जी प्रत्येक मनशाच्या दिसक्यांक माळशें आसा. आदी आमगेले रंगनाथ पै म्हणून थंय एक माळशें एक म्हळ्यार शो ना कसो ना तेन्ना केन्ना म्हणचें तुमकां आनी मातशें डिफरन्स कसो ना म्हणून. आय सी यू कळ्ळें माळसा वर्कींग थ्रू यू ओनली आनी म्हाका माळशें कसो येना म्हणटा तो. म्हळ्यार आमी हे विचार करता एकल्यान स्तुती केलो हो प्रश्न न्हय थंय. ती एनर्जी आसा पळय ती दैवीक शक्ती कोणा मुखांतर काम करता आनी ती दैवीक शक्ती पुरा लोकांले आसा हांगा. कोण कोण बसले तांगेले आसा. जाल्यार ती इन सम पीपल इट इज इन अवेकनिंग स्टेट जागृत आनी थोडे लोकांले डॉर्मंट म्हळ्यार स्लिपींग स्टेजार आसा. म्हळ्यार गुरूल प्रयत्न कसो आसता की म्हळ्यार ती एनर्जी पुरा लोकांले चार्ज जावका म्हणून. तेन्ना खंय जाता की म्हळ्यार तुमकां खंय मन ताण ना तेन्ना थंय एक विचार हांगा एक विचार जायना. आतां फॉर एग्जांपल तुमकां दिसना एक भायर गेले तेन्ना वातावरण चेंज जाता. टू सम एक्सटेंट नेगेटिविटी इट वर्क्स. म्हळ्यार पयलीं 100% वर्क करता इट मायट बी रिड्यूस टू 10%, 15%. आनी आतां स्टेज आयला की यू कॅन ओवर पॉवर इट. आनी हांवें पळयलें मेनी पीपल हॅव सक्सिडेड इन ओवरकमींग दॅट. कांय करनात नेगेटिव्ह एनर्जी कांय करनात तेन्ना सगळें म्हळ्यार दी पॉझिटिविटी हॅज इनक्रीज. तशी महाशिवरात्री एक अशी संदर्भ आसा की नेगेटिविटी पुरा काण घेवची मनांतुलें आनी ईश्वर पुरा तुमकूच आसा. पुरा दुश्ट शक्ती तुमकां असो पुरा आसना बाद दाखयता पुरा काण उडयता ईश्वर तो. पण महाशिवरात्री दिवस आमी पुरा तागेले आराधना करताची आनी कोण कोणाक दिसता दुश्ट शक्ती आसा म्हूण तुमी आदी लक्ष कितें गेली म्हूण. आनी फाल्यां कोणें म्हणचें की थंय वचून विचार चेंज जाला आमगेलो. आतां ईश्वरालो अनुग्रहान खंय गेले की तुमकां हेच विचार येवका. हें प्रथम तुमगेलें म्हळ्यार फस्ट स्टेप टुवर्ड्स द विक्टरी म्हळ्यार तुमगेलें विजय पथ आसा न्हय ताजेर हें नेगेटिविटी फिलींग जर गेलें तेन्ना तुमी म्हणटात की हांव कशें की आतां एंट्री जाल्या आनी मुखार हांव वचलो तें कॉन्फिडन्स आसा की ना. विथ सम पीपल इट हॅज ऑलरेडी गॉन ओके न्ही लोकांले गेले बट स्टील देर आर सम पीपल एक दोग लोक म्हणटात म्हळ्यार सच पीपल वॉट दे शूड डू हे एनवायरमेंटान तांणी एक्सपोज जावका तेन्ना कितें जाता दैवीक वातावरणांत तूं आनी आतां कशें जाता तुमकां हें कलेक्टीव आमी परत करता पळया निश्चयान की भक्तीन श्रद्धेन करताची तो ऑरा म्हणटा आमी ते इट गोज हंड्रेड्स ऑफ किलोमिटर टुगेदर इट मे गो इवन अप टू बॉम्बे. ही एनर्जी पॉयंट आसा न्ही एक्सटेंड जावन जावन खंय वता म्हळ्यार
ते इट डजंट नो म्हणजे देवाल पावला लिमिट म्हूण ना. इट कॅन गो टू एनी एक्सटेंट, इट कॅन गो टू एनी डेस्टिनेशन. पूण ते लोक म्हणटा आमकां अट्रॅक्शन जाता, हांगा आसा थंय आसता म्हणून मन हांगा आसता म्हणून. कारण कशें ती म्हळ्यारी दीस एनर्जी गोस अप टू दॅट. तुमी हेंच्यान एनर्जी आसता तुमगेले उरता, तें हांगा ताणटा म्हणून ताका म्हणटा की तुमी हेंच्यान वता एनर्जी घेवन वचका म्हणून. खंय घेवन वचका तुमी, हें एनर्जी घेवन वचका, तेंची एनर्जी तुमकां हांगा ताणून हाडटा. ह्या म्हणटा की तुमकां ते बस दिना. आनी टू सम एक्सटेंट मेनी पीपल हॅव सक्सिडेड. म्हळ्यार मस्त लोकांक हातूंत सक्सेस मेळ्ळो आसा. आनी थोडे लोकांले अशें की म्हळ्यार ते खंय वचनात तांणी. आनी पुरो संत लोकांचें तशें उदाहरण आसा. तो नामस म्हणले पर्यंत देवाल ते तो पळयना तेगेले, तो पळयना तेगेले. पळयना कशें लायक म्हळ्यार देव नाका अशें म्हूण न्हय. तो म्हणटा तुगेलें नांव घेता आसतना हांव, म्हाका भंय कसलो म्हणटा, म्हाका आनी कांय भंय ना तांतूं, निरंतर हांव नांव घेता आसता म्हूण. जाल्यार आमी एक अशें स्टेटमेंट करता की नॉट ओन्ली जस्टीस हॅज टू बी डन, बट इट सिम्स टू बी हॅव बीन डन. कळ्ळें तुमकां? करचें जालें बट इट सिम्स टू बी डन म्हळ्यार केल्या बरें दिसता. ते प्रसंग कसो जाल्यार सांगू की म्हळ्यार तुमकां, महाभारत युद्ध कोणाक नाका आशिल्लें एक्सेप्ट कौरव. दुर्बुद्धीक एक लिमीट आसा, दुरालोचन म्हणटा ताका एक लिमीट आसा. मनुश्य खंयची निकृश्ट वता एक लिमीट आसा. आनी मनशान हांव केन्ना म्हणटा यू लिसन टू वन पॉयंट म्हणून. आतां दुर्योधन घेतलो बापाय आयकलें ना ताणें, भिष्माचार्य आपयलें ना, कृपाचार्य ताका आयकलें ना, कोणें सांगलें आयकना. आनी असोच मनुश्य केन्ना आपल्याली बुद्धी देवची गुरूच म्हणटा बसता तो मनीस केन्ना वयर येना. आनी हांव सीन प्रॅक्टिकल दुर्योधन मस्त लोक आसात. म्हळ्यार कलियुगांत सुद्दां आसा की ते दुर्योधन तो गेलो महाभारतांत गेलो. आतां देर आर सम पीपल म्हण हांव केन्ना म्हणटा यू लिसन टू एनी पर्सन. तुगेलें तूं हांगा येवन सांगचें न्ही. बरें आतां तुका हांवूच दिसता की हांवूच लायक म्हगेलें डोंट लिसन टू मी. गुरू म्हण आयकूं नाका, ताका आयकूं नाका, बट कोणा तरी तूं आयकना. यू टेल मी वन पॉयंट वेर यू आर लिसनिंग. खंय तरी एक पॉयंट आसा तुवें आयकूं का म्हूण. कृष्ण परमात्मा काय तो अज्ञानी न्हय, ताका गोत आसा दुर्योधन आयकना म्हणून. तो संतान भायर सरला. फिक्स जालें दुर्योधन म्हणटा ना तुमकां जर जावं जाल्यार युद्ध करून तुमी घेवका म्हणून. कृष्णान संतान पळयन कशें की म्हळ्यार 5 ग्राम दिल्यार पुरो तांकां म्हणून. 5 ग्राम न्हय 5 इंच दिना म्हणटा तो. 5 इंच दिना म्हणटा, 5 ग्राम न्हय, फॉरगेट अबाउट इट. आनी तांकां जावं जाल्यार दे हॅव टू लॉज ए वॉर एंड गेट इट म्हणून. कृष्णाक गोत आसा तो आयकना म्हणून कळ्ळें. कित्याक बुद्धी घालता देवान न्ही. आनी कृष्णान भूमातेन तेन्ना म्हणलें आसा, भूदेवी वचून कृष्णाले म्हणलें तेणें हे पळय पापी लोक भरलेचे प्रपंचांत, ते म्हगेले भार कमी कर म्हण, म्हाका परत जायना म्हणून. तेन्ना हांवूच म्हणटा पळय चडून वालें कळ्ळें. आनी परत म्हगेलें जायना म्हणून, तुगेलें मस्त जालें म्हणून. तशें भूदेव वचून थंय सांगता कोणा लागीं श्रीमन नारायण कृष्णाक विष्णू लागीं म्हगेलें आनी जायना परत पापीस भरलें म्हणून. ताणें म्हणलें तूं बेजार कर नाका, एक मनशा हांव सृश्टी करता म्हणून, दुर्योधन म्हणलें काय धाडटा म्हणून. आनी द एंटायर डिस्ट्रक्शन आसा पळय महाभारत बिकॉज ऑफ वन पर्सन, तें तुमकां गोत आसा. हें कृष्णाक गोत आसा. कित्याक दुर्योधन कसलो जाल्यार कृष्णाक गोत आसा न्ही. जाल्यार आपूण वता म्हणटा, संधी करच्याक आपूण वता. कोणाक सांगता? पांडवांक. आतां कृष्णाक मुखार परिणाम गोत आसा तो आयकना म्हणून. पुरो लोकांली बुद्धी ह्या दिवस सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः. कृष्णाक पुरो गोत आसा जाल्यार की तो आपणे संधी वता म्हणून. आनी म्हणटा हांव युद्ध राबयता म्हणटा. न्ही कळ्ळें, हांव युद्ध राबयता म्हळ्यार प्रयत्न करता म्हणून. तेन्ना धर्मराय म्हणटा कृष्णा तुवें दोगो लोकांक कल्याणकर मार्ग दाखयता आसा जाल्यार कौरव ते तुगेलो उत्साह चलना की. आमी रेडी आसा ती, तुका सांगता आमी एक्सेप्ट करता ती. जाल्यार तूं सांगल्या बरें कौरव ते चलना की म्हळ्यार तें संधी करचें नाका म्हणून.
आणि कृष्णाक असं म्हणता आता पळय कशी कृष्णाला एक ग्रेटनेस मिळाली वयंत होड कोणा धर्मराय तकंड म्हणत विष्णू धर्मराय म्हणतो म्हणजे सानपण कशी पळय आता कृष्ण होड कसं झालं म्हणजे सानस म्हणून होड झालं वयर बसेल होड केन्ना जायना सकलच्यान कोणास पळय तो होड जाता ते धर्मरायकनाक कशें थंय वचून इन्सल्ट करून घेवचें तागेले शब्दाक ताणें मान दिवचें नाका आशिल्लें ताका तेन्ना तो म्हणटा तूं मातशें समजय म्हण आतां ताणें तुगेलें उतर आयकना उरचें तितलें तुका द्रोह करतलो कृष्णाक द्रोह म्हणटा न्ही देवद्रोह म्हणटा न्ही तें करतलो म्हण कृष्णा तूं वचूं नाका तुका इन्सल्ट जावचें म्हाका नाका तुगेलें उत्तर आसा पळय तें मेळोवचें आमकां साध्य ना तें वी कॅनॉट बॅर इट आनी तो मुखार म्हणटा देवद्रोह गुरुद्रोह हांव केन्ना हें टॉलरेट करना आतां आमकां तो एक हें आसा आतां आमगेले गुरूच म्हण तुमी अशें धरा मातशे 2-3 इन्सिडंट परत जाल्ले आसा तें तुमकां परत गोत आसा आमगेले एंटायर ग्रुपान तो ओपन दोगलो काम पळयलें कळ्ळें ओपन खंडन केल्लें ओपन राबिल्लें कळ्ळें आनी रेस्ट ऑल सायलंट स्पेक्टेटर्स म्हण हांगा तुमी बसून स्तुती करून तें प्रयोजन ना त्या वेळार आतां आमकां कसं न्ही तें कोणालें अशें म्हणलें तर ताज्यान खंय जालें म्हळें तुमगेलें तें निश्ठात तुमी प्रदर्शन करून दाखयलें कितलोक वयर तुमी ट्रस्ट करयता कितलोक तुमगेलो उठून जीव दिवचा तयार आसा म्हण इट वॉज ए टेस्टिंग टायम अँड 2 people they have succeeded in that now they are no more anyway म्हण कशें जाता हो म्हणटा आसा देवद्रोह गुरुद्रोह हांव खंडीत सहन करना कृष्ण परमात्मा म्हगेले की जायना म्हण आनी ताज्यान अपार द्रव्य आमकां मेळटा आसतकी तें म्हाका नाका तूं संधान करून तुका इन्सल्ट जावन कसं मेळटा आसलें हें म्हाका नाका आय डोंट वॉन्ट इट सुख संपत्ती राज्य आमकां आसक्ती ना देवा हें नाका नाका तुका मर्याद जावन तुका इन्सल्ट करून घेवन तुका संवंग घेवन परत येतात पळय तसली संपत्ती आमकां नाका सकल देवत आमगेले येता म्हणटा तुका आमकां नाका सर्व ऐश्वर्य सकल हें पण आमकां जालें की तें नाका आमकां सांगता इंट्रस्ट ना आनी तुका कसन तरी अपमान जाल्यार आमी वी कॅनॉट बॅर इट आनी तें स्पिरीट कितलो लोकल आसा पळय तुमगेलें म्हण हांव म्हणटा कशें काय म्हळ्यार तशें तें ताका परमात्मालो अनुग्रह आशिल्लो कोणाक म्हळ्यार पांडवांक ताणें तें एक आमकां आमकां भोजन पसंद केलें म्हळ्यार भोजन म्हळ्यार लेसन कितें म्हळ्यार देवाक कोण अपप्रचार की गुरू कोण अपप्रचार करता तेन्ना बॅर करलें प्रोवायडेड तो गुरू म्हणटा पळय तो शूड बी रियल गुरू नाजाल्यार कितें आसा जी आनी मस्त हांव पळयता आसा पेपरान आदल्या लोकांक एज्युकेशन आसा एनलायटंड पीपल देर आर पीपल कळ्ळें हू कॅन एप्रिशिएट लोक कंपेर करतात आतां दोन आयले तेन्ना कंपेरिजन जाता एकलो आशिल्लो तेन्ना कंपेरिजन जायना ओरिजिनल आनी डुप्लिकेट दोन दाखयले तेन्ना ओरिजिनल डुप्लिकेट कंपेरिजन जाता डुप्लिकेट दाखयलें तो रियल म्हूण मनीस लागता तशें आतां कोणाक दोज वर एक्सपोज टू द रियलिटी आतां कळ्ळें की हें पुरा खंयचें समना म्हूण आनी जो पर्यंत तुमी सम करेक्ट आसा त्या धरणाची ते तुमगेलो प्रोग्रेस जायना साधारण आमी कशें करता की म्हळ्यार देवा खातीर कशें करता तयार उरता गुरू खातीर कशें करता तयार उरता आनी पुरा ओकेजन कशें जालें की म्हळ्यार देवान एक प्रसंग अशें निर्माण केलो की तुमगेलें निश्ठ प्रदर्शन करता हें आशिल्लें बट मेनी पीपल हॅव फेल्ड इन दॅट आनी स्टील दे आर फेलिंग आमी प्रत्येक क्षण पळयता की कितले लोक फेल जाता कितले लोक पास जाता आनी फायनली तुमी बरयलें मात तुमी पास जावचे न्ही गुरूल रोल कांय ना गुरू इज ओन्ली विटनेस सो तुमी बरोवचें तुमी पास जावचें तुमी बरयलें जाल्यार तुमी फेल जाताची सो मनीस सक्सीड जालें बिकॉज ऑफ हीज ओन कर्मा ऑर बिकॉज ऑफ हीज ओन बिहेवियर अशें पुरा लायन आसा सो आतां आमी कर्म म्हण एक शब्द यूज केलो आनी कृष्णान कसं म्हणलें की म्हळ्यार अर्जून युध्द करना म्हणटा शस्त्र सकयल दवरता म्हणटा क्षत्रीय धर्म कसं म्हणटा की म्हळ्यार तो राज्य न्ही तो ताणें शस्त्र सकयल दवरचें न्हय आतां ब्राह्मणाक ताका शस्त्र करून की म्हळ्यार दडबा आनी कसं मंत्र इतलें पुरो क्षत्रियाक तशें न्ही ताणें कशें की म्हळ्यार तागेलो दंड उरता अस्त्र शस्त्र तागे लागीं उरता
त्यांना ताका म्हणतात तूं कर्मत्याग कर नाका म्हणून. क्षत्रिय जन्म तू कशाला आयला त्या कर्मनुष्ठानाक आयला. आता आमगेला तो थोडे कॅटेगरी ते जातीवाद हांगा प्रश्न आहे ना. आता कोण की ब्राह्मण कुलात जन्म आयला तो श्रेष्ठ अशें म्हण न्हय, बट आयला खंय न्हय तो. ब्राह्मण जन्माक घेतला ताणें. बरं आता ब्राह्मण तुम्ही म्हणताले रे, तर ब्राह्मण कर्म तुम्ही करता की तो क्वेश्चन आसा. आताच पळय कितलो ब्राह्मण कर्मनुष्ठान करता पळया तुम्ही. आता प्रश्न येता, इतर लोक म्हणता ब्राह्मणांना मांस खावचें न्हय, ड्रिंक्स करता न्हय. आमी पळयता तो ड्रिंक्स करता. भट आमी बारांत पळयता भट नॉनवेज खाता, चिकन खाता, मटण खाता. आतां म्हाका कितल्या लोकांनी सांगलें काळखा वचून भटान पिलां हांव पळयल्या म्हणून. आतां तसो लोक तुमकां आपण अनुश्ठान केलो उपयोग कसलो. आतां असल भटान तुमी मुखार लागून कितें म्हूण हें करता, मर्यादा आमी काण घेता न्ही. म्हण आमी प्रत्येकान कसं कसं आमकां दिलें कर्तव्य तें धर्म कसं. खाली ब्राह्मण म्हूण लेबल घालें जायना थंय. वयरी ओरिजिनल म्हणटा सकयल डुप्लिकेट आसता. तो आतां ब्राह्मण कितें जालें म्हळ्यार नेम लेबल ब्राह्मण म्हणून उरलें, बट कर्म जर केलें रे आतां जातीवाद प्रश्न आहे. शुद्राक्किंत कनिश्ठ कर्म आसता. आनी अशें आसा की शुद्राक्किंत ब्राह्मणाक्किंत श्रेष्ठ कर्म करतले विचार आशिल्ले शुद्र कितले लोक आसता. वी हॅव सीन दीस. पूण आज हे जाती प्रश्न कांय ना. आतां तुमी जर तशें म्हणटाले रे, हो क्षत्रीय आसा कोण आतां अर्जुन, ताका धर्म कितें म्हळ्यार ताणें युध्द करचें. तो म्हणटा हांव युध्द करना म्हणून. कृष्णान पुरा आयकलें ताणें. कृष्णान म्हळें युध्द कशालें कर का म्हणून सांगलें ताका. युध्द करना म्हणटा. तेन्ना कृष्ण म्हणटा कर्मत्याग करचें कर्म अनुश्ठान कर. कर्म कर. जन्म आयलो कशालें म्हणटा ताका. आतां कोण ब्राह्मण म्हूण जल्म आयला, कोण बायल मनीस म्हूण जल्म आयला, कोण गुरू म्हूण जल्म आयला म्हळ्यार गुरू जाला. ताणें गुरू म्हूण कर्म करता न्ही. आतां गुरू कर्म करचें म्हळ्यार पयशे वट्ट करचे न्हय. खंय सांगलें की तुमकां वट्ट कर म्हणून. खंयचें वाचलें पुराणांत तो. खंयचो गुरू मोक्ष आशिल्लो ट्रेजरी कडलें. खंयच्या गुरून म्हणलां की पाद पूज करा गुरू दक्षिण दवरा म्हणून. कोण सांगलें की तुमकां ना. बरं आतां गुरू दक्षिण केन्ना मागता आशिल्लो ते विद्या जाले नंतर. तेव्हा पयशे दी म्हणून ताणें सांगिल्लें ना. गुरू दक्षिण एक्चुअली कशें म्हळ्यार रे गुरूलें कार्य आसा पळय तें तो कंटिन्यू करतलो म्हणून. आतां आमगेल्या गुरून केन्ना दक्षिण मागिल्लें ना. आमकां अनुग्रह करून धाडटाना केन्ना अशें दक्षिण केन्ना मागिल्लें ना कळ्ळें. द क्वेश्चन ऑफ दॅट डजंट अरायज एट ऑल. एक टोकन तें गुरू ऋण आसा न्हय, थ्रू दॅट आमी पेड करता. आतां हांगा 3 प्रश्न येता. कर्म आमी अनुश्ठान करता. प्रत्येक जल्म आयला कित्याक म्हळ्यार ते कर्म करता तो जल्म आयला. एक क्वेश्चन कितें म्हळ्यार कर्म कशालें करता म्हणून. करनाल्यार कशें जाता. सेकंड क्वेश्चन एस जाता कर्म कशें करता म्हणून. यू गॉट द पॉयंट न्ही. कशालें करता म्हणून करनाल्यार कशें जाता म्हणून. सेकंड प्रश्न आसा हाव इट इज टू बी डन, हाव इट इज टू बी परफॉर्म. थर्ड प्रश्न आसा खंयचें करचें खंयचें करचें म्हणून. हे 3 क्वेश्चन तुमी मुखार दवरून घेवका कर्म करताना. खंयचें एक म्हळ्यार कशालें करता, सेकंड खंयचें करता आनी कर्म कशें करता म्हणून. ताका म्हणटा तें आर्ट ऑफ एक्शन. तांचो कौशल्य आसा कर्म करता परत कशें तरी करचें. आतां उत्तर ताका अशें म्हळ्यार कर्म कशालें करता की म्हळ्यार कर्म आमगेलें डेवलपमेंट म्हणटा उत्कर्श. स्पिरिच्युअल डेवलपमेंट म्हणटा न्ही ताजे खातीर आमी परत कर्म करता. आनी देवान कसो म्हणला की म्हळ्यार तुमकां खंयचे खंयचे वर्णां हांव घालें पळय ते कर्म करून तुमी उत्कर्श करून घेया म्हणून. ब्राह्मणाक ताणें सांगिल्लें आसा षटकर्मी म्हणलें आसा तांकां यजन याजन दान प्रतिग्रह कळ्ळें अध्ययन अध्यापन परत सांगिल्लें आसा तें करता तें करनात ताणें. आतां एका सायड जालें तो होम करना तो दुसरो यत्न करत तो. अध्ययन सोडा तुमी कळ्ळें. अध्ययन करता म्हूण आसा. कितले लोक बट अध्ययन करतात. तांकां नाका म्हळ्यार हांव कोणा बद्दल कमेंट अशें करतना बट दीस इज द रियलिटी. म्हूण खाली ब्राह्मण म्हूण जाल्यार तो आडनांव आनी तो भट म्हूण सर्टिफिकेट ब्राह्मण जायना तो. तागेलो कर्मान ब्राह्मण जाता तो. आनी तो कर्मान कोणूय ब्राह्मण जावंक शकता. म्हूण आज प्रत्येक वर्ण असो करता तांकां रिस्पेक्ट दिता काडला बिकॉज यू आर नॉट डुईंग जस्टीस टू युअर ड्युटी. आतां बापूय म्हणला तर बापायन ताका मर्यादा राखूंक घेवका.
ಅದು ಕಿಟಕಿ तेडवान हांव पळयलें बापायक म्हणना सर एक वेळा आमी प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल सांगता ते म्हणटा ते बिफोर यू कळ्ळें टीच यू सेट एन एग्जाम्पल म्हण नांव घेना आमी सान आसतना पळयलें इन्सिडंट श्रेष्ठ ब्राह्मण कुलांत तो जल्म आयला बापायक संगत की म्हळ्यार तो तागेलें एक लिडींग ऑटोमोबायल पेंटींग ताणें कोण नाशिल्लें गांवांत आमगेर खंयच्या वेहिकल जाल्यार पेंटिंगा तागेलें घेवचका बेस्ट पेंटींग आशिल्लें हाणें कसं करता म्हळ्यार आयज तशी पयलें पेंट हाडटा एडवान्स घेवचें वचून हाका बशें खंयच्या गॅमलिंगाक तें व्यसन तें आनी एक लक्षांत दवरा थंय परत व्यसन कशें म्हळ्यार एकामेकाक गाणटा तुमकां तें हाका बसून नंतर हें सूट जाता मागीर ड्रिंक्स सूट जाता सो एका एक तांकां लिंक आसता परत व्यसनाची तो हांवें परत काम करचें चेडवान तागेल्या भावान हो पयस घेवन हांव वचून बसता वन्स वॉट हॅपन तागेले पयशे पुरो गेले पेंट हाडच्या गेले पयशे बिकॉज ऑलरेडी हॅज टेकन एडवान्स आनी गाडी पेंट जायना तो येवन हांकां विचारता कसो जाल्यार पेंट जालें ना पयशे दिले परत मागीर हांवें बापाय सोदता गेले खंय आसा पळयलें बापाय थंय वचून खेळटा पळयात परिणाम कसो जावका पळय जाल्यार मागीर ते वातावरण हेच शिकले कोण चेडूं दीस इज एग्जाम्पल आय हॅव सीन लिवींग एग्जाम्पल एंड दॅट फॅमिली इज क्लोज टू मी परत गुत्ताशिल्ले बापाय दोन मागीर एक दीस बापाय म्हणालो पळय चलो अशें तशें म्हणून ताणें एकूच प्रश्न घालो तूं कसो उद्धार केलो आनी दीस फेलो हॅड नो आन्सर म्हण हांव म्हणचें आतां हांव बोधन करता आसता तो पळयता आतां गुरू जालें तुका बोधन करपाक लायली ताणें आतां आमी लेक्चर म्हणलें पयशा मागचे पडणे हें म्हणून घेवन आनी गेले नंतर आमी 25 किलोमिटर इतलें दिवका हें खंयचें लेखाय सांगता सुलभ आसा म्हणून म्हणटा प्रॅक्टीस करता तुमी आनी आजी बिकॉज ऑफ एनलायटनमेंट एज्युकेशन प्रत्येक लोक सूक्ष्म दृश्टीन पळयता आसत आनी हे गुरू म्हणटा दे हॅव बिकम अ लॉफिंग स्टॉक पण हास्यास्पद जाल्लें आसा ती आनी एज्युकेटेड आजी कोणी दिनात रिस्पेक्ट आनी हे हांगेले साम्राज्यांतल्यान भायर येना ती स्टॅटिस्टिकली हांव समज लोक विचारलें म्हळ्यार आय वॉन्ट टू नो द ट्रेंड न्ही समाजांत कशें आसा कशें चलता आसा म्हणून म्हाका एकल्यान सांगलें ओन्ली 22% ऑफ द यंग जनरेशन ते सोमेले वता ते रिमेनींग 78% दे आर नॉट गोईंग आनी ते रिमेनींग 22% ते कोण वता पळय ते भक्तीन म्हणून वचनात ते समाजांत खंय तरी येचकी नाजाल्यार तो तूं येना रे सोमे आयलेस म्हणून ताका वच पडटा तो शावनी एक्चुअली एवरीथींग शूड कम स्पॉन्टेनियसली तें स्पिरिच्युअल आमकां ताणें सांगलें की समाजांत भिवन अशें न्ही म्हणून आमकां तें स्कुला प्रसंग आयलो स्टार्टिंगांत तूं DSB बायकॉट अशी तशी म्हळ्यार आमी सारस्वत अशें म्हणटा न्ही आमकां गुरू तशें शिक्षण दिलें ना आमकां तूं खाली सारस्वत लोकांक पळय केन्ना गुरून आमकां सांगिल्लें ना पुरो लोक बरोबर गुरून व्हेले सो आय हॅव टू स्टेप इन टू द शूज ऑफ द गुरुजीनी ताणें केल्लें म्हाका करपा पडटा ते परत वाद घेवन बसलो म्हाका उपयोग ना आनी तशें गुरू म्हाका शिक्षण दिनाशिल्लें सो गुरू लिगसी म्हणटा आय हॅव टू कंटिन्यू सो कर्म कशें जाल्यार करता की म्हळ्यार उत्कर्शा खातीर आमी कर्म करता फॉर डेवलपमेंट कर्म केलें सुद्दां तुमी वयर येनाची हें लक्षांत दवरात आतां सेकंड क्वेश्चन येता कर्म तुमी कशी करची म्हूण तें कृष्णान सांगलें डिसइंट्रस्टेड म्हूण फलान तूं अपेक्षा दवरनाका तुमी करता वचचें दितलो हांव आसता देव म्हणटा काय म्हळ्यार तुगे ड्युटी करून कर्म करचें म्हूण कर्मण्यवाधिकार आसता तुमकां श्लोकच आसा हांव तें डिटेल वचका म्हणना सो आतां तुमी कशें करता म्हळ्यार कर्म करतना डिसइंट्रस्टेड मॅनर जाली आनी आय एम द डुवर मेंटॅलिटी शूड गो कसो जालें आय एम द डुवर बिकॉज ऑफ मी कळ्ळें हांव ना जाल्यार काम जायना हें तुमी काडून उडया मेनी टायम्स तें परत येता तें इगो हाव इट इज डेमॉन्स्ट्रेटेड तुमगेलें वे ऑफ एक्शन हांव पळयलें आमगेल्या ग्रुपांत हांव पळयलें इगो कशें काम करता म्हूण कळ्ळें ताका कळना तें अनफॉर्च्युनेटली द वे यू टॉक द वे यू बिहेव युअर पॉस्चर आसलें एवरी इंडिकेशन आसलें एवरी हाव भाव इट इज एन इंडिकेशन खंयचें तुमकां तें काम करता तुमकां बरें म्हणून यू कॅन नो इट इवन यू कॅन नो इट तें अशें काय आय थिंक सेकंड पॉयंट इज क्लियर कर्म कशें करता की म्हळ्यार डिसइंट्रस्टेड मॅनर आनी इगोलेस आपण करतलो म्हण येवनी करता करविता देव
सो आय एम नॉट द डुवर. हे तुम्ही एक मंत्र म्हणून घेवचें आडना. आणि थोडे दिवस दुसरो मंत्र म्हणचे किंता हेंच म्हणटा बसता आय एम नॉट द डुवर, आय एम नॉट द डुवर. तेन्ना तुमकां प्रोग्रेस जाता फुडें फास्ट जाता. सो आय एम द डुवर म्हणून काडा तुमी. एज लॉंग एज आय एम द डुवर म्हणून येता पळय, बिकॉज ऑफ मी. हांव ना जाल्यार जायना. तेन्ना आमी सकयल वताची न म्हणटाची यू म्हणल्यार वयर येता खंय मनीस. सो आय म्हणून वचचें. म्हाका दिसता आज शिवरात्री दिवस तुमी हें करता आय एम नॉट द डुवर. देवा आतां कशें जाता, देवाला परत भायर घाल नंतर सिंपल एक एग्जांपल दिता. बिटवीन टू एनिमीज, टू कंट्रीज फायट जाता, वॉर जाता पळय की न्ही. ते सोल्जर कोण डिफीट जावं वचून तांकां शरण जावन सोडटा, मारता मारना ती. तांचो नीत आसा, वॉर नीत आसना तशी ती. देवा शरण गेले नंतर देव आनी मारना ताका. तो शरण आयला न्ही, इट इज माय ड्युटी टू प्रोटेक्ट इट. देव असं म्हणटा म्हाका शरण आयला, हांव रक्षण करता. सो तसंच भावन येवका. आतां देव कसं म्हणटा, तूं करता तूंच कोर घे. हांव करता हांव म्हणटा न्ही, तेन्ना हांव ना म्हणटा तूंच कोर घे. सो इन्स्टेड ऑफ आय यू रिप्लेस इट बाय यू म्हणून म्हणटा पळय. देवा तुगेलें निमित्ता, तुगे हाजे निमित्ता. म्हणून आमकां धर्मांत आमकां कितें शिकयलां म्हळ्यार फॉर एवरीथींग उठकाले बसकाले देवा कसं जाल्यार देवा दिवचें पयलें. देवान हें करता, देवाला शिवाय आमी कसलें करना ती. च्या पिवचें आसल्यार देवाक नमस्कार कर आनी कसं परत देवाक उदगास कर. दीस वॉट एज्युकेशन वी गॉट. आनी थर्ड खंयची कर्म कर कामां ताका म्हणलें आसा देवान विहित कर्म करा म्हण. विहित म्हळ्यार बाउंडन ड्युटी. बाउंडन ड्युटी एक हांव सांगता सिंपल म्हळ्यार आतां म्हाका गुरू म्हण देवान एक पोजिशन आसलें का म्हळ्यार हांव म्हगेल्या जर म्हणटा ना फॉर एग्जांपल गुरू म्हूण दिला. आतां गुरून तांगेलें कसं करता म्हळ्यार त्या गुरूलें काम करता. आतां बरेचशे लोकांक गृहिणी म्हूण आसाची. तांणी खंयचें काम करता म्हळ्यार गृहिणी कामच करता. शिश्य म्हूण आसा, शिश्याची ड्युटी म्हळ्यार शिश्य म्हणून काम करता आनी गुरू जावचें न्ही तें. सो तें विहित कर्म बाउंडन ड्युटी म्हणटा ताका. तें रिकमेंडेड म्हणटा न्ही म्हण ताका वर्णाश्रम कर्म करता म्हण. वर्णाक तक्कंत कर्म म्हळ्यार जातीवाद प्रश्न येना. ब्राह्मणांनी षटकर्म करता, इतर लोकांनी क्षत्रियांना रक्षण करचें आनी कृषी वैश्य लोकांना इतर लोकांना परत सेव करून घेवन आ सेव करतलो शुद्र म्हळ्यार ते जातीवादान शुद्र कनिश्ट अशें न्ही. ती वेवस्था ती. आमकां कितें म्हणटा शुद्र म्हळ्यार शुद्र अशें म्हणून ते कंडेम करता. इट्स नॉट लायक दॅट. तो मनुश्य जो आसा तागेलें काम कितें म्हळ्यार आतां आमी एक म्हणटा एक पिवन. पिवन म्हळ्यार तो अनिश्ट न्ही तो. आमी कितें म्हणटा ही इज माय पिवन म्हण. इज अवर अटेंडर तशें म्हणटा ना आमी लायक म्हळ्यार तो मनुश्य वय न्ही. आनी आतां आमी कशीं आतां आमी केन्ना अशें म्हणचें म्हळ्यार तो भंगी म्हळ्यार आमी वय की न्ही. हांव केन्ना म्हाका मस्त विचार करचें आतां हांव घरचें बाथरूम तेन्ना हांव भंगी जालें न्ही. आतां तुमगेलें बाथरूम कोण स्वच्छ करता टॉयलेटांनी. आं आतां तो टॉयलेट स्वच्छ करून तुमी भंगी म्हणटा कळ्ळें. आतां तुमगेलें बाथरूम स्वच्छ आनी तुमी कोण ब्राह्मण की भंगी जाले. आं म्हूण आमी आतां म्हणटा चूक न्ही तशी. सो तशें आतां मात तेन्ना कितें जाता आशिल्लें आमकां आतां आमी एक चपल सामको तशें म्हणा. म्हाका समटायम्स इट ऑकर्स टू माय मायंड. म्हळ्यार विचार हांव करता जातालें रायट फ्रॉम द बिगिनींग माय चायल्डहूड. मदें मदें आमगेलें चप्पल परत कट जाता आशिल्लें न्ही. आमी ते खेळ मारता तेन्ना आमकां विचार आशिल्लो कळ्ळें. आतां म्हाका न्ही तें बेगीन तें कामार गिमार म्हणून मागीर म्हणचें पळय की न्ही. हांव सुमार सिवील आसा कळ्ळें. तेन्ना हांव कोण जालें. पूण हें पयलीं आमी कितें आसता तें प्रोफेशन आसा न्ही. एवरी प्रोफेशन टू बी रिस्पेक्टेड. आतां तें करना जाल्यार आमकां चप्पल घालचें येना. आतां टेलर तें ताणें करना जाल्यार आमकां मेळचें मेळना. ताका तुमी कसले लावना. एनीवे ब्राह्मण म्हळ्यार सुपेरियर अशें न्ही तो. तागेलें कर्म तें. सो ह्या सिस्टमार जर गेल्यार नियमीत कर्म प्रत्येक लोकांनी करचें. सो आदी वेद रक्षण ब्राह्मणाचें कर्तव्य. वेद उद्धार जर जाल्यार आमगेलो सनातन धर्म आसा पळय ताजे उद्धार जाता. आनी ते वेद वचन वेद सिस्टम तें सर्वांक बायंडींग. एवरी वन शूड कळ्ळें गो बाय द डिक्टम म्हणटा न्ही ते डिक्टमार आमी परत वचका. आनी मनशाक कितलें ऐश्वर्य आसूं हें म्हगेलें न्हय म्हण भावना उरता. आतां आमकां कळ्ळें हांव पळयलें तो स्वता भायर येवन बिल्डींग पळयता.
ताका दिसता हांव इतलो व्हड बांदलें आपणें इतलो व्हड केलें म्हळ्यार प्रोबेबली इट मायट ऑल्सो कम टू माय मायंड इतलो व्हड देवस्थान हें पुराय जालें कळ्ळें हांव केलें म्हूण इट शूड नॉट कम कितें पुरो पयशान पुराय जावच न्ही पूण लास्ट टायम कॅज्युअली हांव मेड अ रेफरन्स जनकराज जनकराज परमज्ञानी आनी ताणें राज्य कित्याक केलें की म्हळ्यार ताका राज म्हूण पदवी मेळ्ळ्या म्हणून केलें ताणें ताका राज ही वॉज नॉट इंट्रस्टेड ही नेवर वॉन्टेड टू बिकम ए किंग जनकरायन कुमारी वेग म्हणटाले आमी जनकराय तो राज म्हूण ताका इंट्रस्ट नाशिल्लो बट ताका देवान बसयलें न्ही तें ही हॅज टू रूल राज म्हूण काम करता आनी म्हाका सांगलें हांवें तुमकां कोण कितें सांगलें मिथिला नगर एक उज्ज पडला म्हणून राजाक आतां पळय घरांत एक उज्ज पडला आमी धांवतात मिथिला नगर एक उज्ज पडला तो विचलीत जालो ना खंय ताका कसलें फिलींग ना विचलीत जालो ना सगळ्या लोकांनी विचारलें राजा कसलो राज्य तूं म्हणून घेवन हांगा परत उज्ज पडला मिथिला नगरेन तूं आनी तूं कसो ना जाल्यार बरोबर वगी बसला म्हणून तेन्ना तो म्हणलो खंय म्हगेलें आत्मस्थैर्य आसता पळय आत्मस्थैर्य तें अचल आसना तें अपार आसता म्हगेलें ही संपत्ती आसता पळय नामधन तें आसता पळय संपत्ती नामधन तें म्हगेलें अपार आसता तें शौर्य आसा म्हगेलें मेळ्ळें कसलें ना हांगा हें राज्य म्हगेलें न्हय म्हगेलें म्हणल्यार मात वय की न्ही प्रश्न येता म्हगेलें न्हय न्ही तें म्हगेलें भितर आसा ताका उज्ज लागिल्लो ना सो आत्मस्थैर्याक उज्ज लागिल्लो ना भायर आशिल्लें तें म्हगेलें न्हय सो तो अशें म्हणटात की म्हगेलें म्हणटा कसलें हांगा उरिल्लें ना सो मिथिला नगरी उज्ज लागेल तें ताका कसलें जालें ना आनी तो म्हणटा म्हणून आमी कसलें जाता की म्हळ्यार आतां कोण आमगेलें हें गेलें तें गेलें म्हूण रडटा बसताची रडटा बसकत ना तुमगेलें न्हय न्हय तें आतां तशें घे बायल गेली वय बायल म्हगेलें न्हय न्हय ती आसपासून म्हगेलें आशिल्लें ती वय की न्ही आसपासून म्हगेलें चड आशिल्लें तें आसतना सुद्दां म्हगेलें न्हय तें देवान दिल्लें बट तें ह्या ना तें सुलभ ना तें मनशाक म्हूण आतां तुमी आशिल्लें काय म्हळ्यार म्हगेलें म्हण आशिल्लें एकलो देव एकलोच कोण देव एकलोच वय की न्ही तो वियोग जाता तुमकां ना वय की न्ही तागेलो वियोग केन्ना जायना बाकी तुमी खंयचें एग्जांपल घेयात उर्स वेचो तुमगे लागीं पूण तो म्हणटाचे आमगेलें आन आशिल्लें तेन्ना म्हण आतां ना आमगेलें अम्मा आशिल्लें तेन्ना अण्ण नाशिल्लें तेन्ना नाच तेन्ना घडलें देव आशिल्लो तेन्ना म्हण तुमी म्हणटा की ना ही वॉज देर ही इज देर एंड ही वूड बी देर म्हण अशें आमी कोणाले संबंद करता की म्हळ्यार कोण निरंतर आमकां लोट आसता पळय जल्म जल्मांतर आमकां लोट आसता आनी ते जल्म जल्मांतर आसा म्हणून देवान आमकां तें आदी तें बॉन्डिंग म्हण हांव केन्ना अशें करचें लेक घालचें शीण आमकां तें सान धरून घेवन तें पळय धरून घेवन जल्म जल्मांतर हात धरला म्हणून तें म्हगेलें इनर फिलींग तें म्हळ्यार ते आमी ते स्टेजीस परत पास करून आयले पळय तेन्ना म्हाका स्पश्ट चित्र मेळ्ळें की म्हळ्यार हिणें केन्ना बकयलें ना आमकां म्हणून तें आतां तुगेलें व्हडलपण तें हांव म्हाका दिसता हांव तसलें कर्म केलें ना म्हाका तसलें मेरीट ना म्हाका वयर काडचें तितलें इतलें परत पूण वयर काडटा म्हूण देवाक पसंत पडलें बट लिफ्ट केलें म्हाका पूण सांगचें तात्पर्य म्हळ्यार खंयच्या मनशाक देवालो अनुग्रह आसा आनी देवालें एक रक्षण आसा नोबडी कॅन टच इट म्हण हक्क कशें म्हणटा की म्हळ्यार आतां जनकरायाक म्हगेलें भितर आशिल्लें पळय तें कोणाक टच करचें जायना आनी भायर आशिल्लें म्हगेलें न्हय तें आनी म्हणटा हें शरीर तुमगेलें म्हणटा तुमगेलें शरीर तुमगेलें न्हय हें तागेले इच्छे प्रमाणे कितले दिवस उरता तितलें उरता तें तुमी कितलेय टेस्ट करा कितलेय डॉक्टरले वचा तुमी तें आयुश्य कांय वाडना आमी कितें म्हणटा तें टायमली आमचें गेलें म्हण आमी उरले म्हूण मरता आसल्यार तुमी खंयच्या डॉक्टराले गेले तें कितें जायना डॉक्टराले गेले ते उरनात तुमी आनी उरता आसल्यार कसोन जालें की तो आनी लास्ट तुमी 2-3 हांव एग्जांपल सांगलें आनी हांव तुमकां सांगता कशें लायक म्हळ्यार देवाल संकल्प विरुद्ध कोणें वचूं साध्य ना हें जालें इन्सिडंट स्टोरी न्हय आनी कांय ना आमी गोंयांत आसतना एक वेळा इन्सिडंट हांव सांगलें एक वेळा ताका सुसायड करता म्हूण दिसलें त्या पुण्यात्मान कसो गेलो की म्हळ्यार इतलें तें ट्रँक्युलायजर्स इतलें गिळ्ळें ताणें खालें आनी तुमकां खबर व्हडलो डोस जाल्यार परिणाम कितें म्हणून खबर आसा तुमकां
तो मनुष्य अनकॉन्शियस वता. सेकंड कितें केलें काय ते मांडव रिवर्स म्हूण आसा, तो ब्रिज पडलो. ताणें एक राज्य हाडलो, तें पाश आसा पळय तें घालून घेतलें आनी हातांत एक बंदूक पिस्तूल दवरून घेतलो, शूट करून घेवचें. आतां पळय खंयचो तरी एक सिस्टम वर्क जावका म्हूण, खंयचो जीव काणून घेवचाक. एक तो फाशी कळ्ळें, दुसरा उडचाक नदीन तो गुळी घेतले जाल्यार ते मर म्हूण घेवन, आनी लास्ट तेगेले एक बंदूक आसा तें घालून जालें म्हळ्यार तो थंय वचून तें जीव काणून घेवचाक गेले पळया, तें अशें करताना तें बंदूक शूट जालें, तें राज्याला गेलें. म्हळ्यार बंदूक फेल, त्या राज्याला लागून तें राज्य कट्ट जालें. दोनूय फेल जालें आनी तें पाश पळयना ताका. थर्ड तो बुडको आशिल्लें तें कितें म्हळ्यार तें जाग्यार पळया आयुश्य म्हणटा ताका, तें फिशींग ट्रॉलर आसता तें ट्रॉलर वता आशिल्लें तें. हाडून पडटा ताका तें आजार जाता. कळ्ळें. आनीक बरें कितें जालें काय म्हळ्यार ताका डॉक्टराले वचचो प्रश्न येना. तो बुडलो पळय उदक पिलें उठून भायर आयलें. ते गुड हॉस्पिटलांत टॅबलेट घेतिल्ले ते पुरो भायर आयले. आतां पळय एक दमान तागेले चारूय संकल्प पुरो काडून उडयले. पूण हांव म्हणटा देवान जर मन केल्यार ते कोणाले कसले चलना तांचो ते आमी देवाले एक मन आमकां वेद जावं तशें प्रयत्न करता. आनी सुलभन हरी म्हणटात आमी, भारी सुलभ आसता कडलें तुमी लगेच तितलें कश्ट कांय ना देवा प्राप्त करचें. बट आमगेले गूण आसा पळय तुमी क्लीन करून घेवका आनी कितले बेगीन तुमी वॉश आवट करता पळय तें तितलें तुमगेलें परिहार जाता. आज प्रत्येक लोकान तांगेले धर्म पालन करता. परमहंसाची गितांत आमकां सांगत आसा कितलेंय एट्रेक्टीव उरता तें तुमी करच्या वचनाकात म्हूण, तर तुमगेलें करा. आतां उदाहरण जर घेतल्यार विद्यार्थी म्हूण कोण आसा तांगेल्या पिरियडार विद्यार्थी अर्जन करता. तो जर व्यापारान जर पडलो, आतां गुजरातींत मस्त करून जालें काय म्हळ्यार 9th 10th आसतनाचे तांणी व्यापाराक पडटा. आनी ते पणजे कॉलेजी आसतना ते पब्लिशींग हावस आसलें बुक्स टॅक्स्ट बूक पुरो. बॉम्बे सुमार लोक आशिल्ले. एक वर्स पळयल्यार 2 चेडूं आयले ती खंय शिकता म्हळ्यार तो PUC तो फर्स्ट इयर काय सेकंड शिकता आसा. शिकता सोडून घेवन तांणी हें पब्लिशींग तेन्ना त्या एजारी आयले पयशांचे आस पळय तांकां. मागीर कशें तो बिजनसान तो सक्सीड जायना आनी तो विद्यान तो अर्जन जायना ताका. सो दे आर लुजींग ऑन बोथ अकाउंट्स. म्हळ्यार त्या टायमार आमी तें करता विद्यार्थीन धर्म तांगेलो सुद्दां जबाबदारी आसा ज्ञान अर्जन तांगेलो तो धर्म. ब्राह्मण धर्म कसं म्हळ्यार धर्म कार्य करचें, जागृती करची, धर्म जागृती करची. गुरूल काम कसं म्हळ्यार देवता आराधन, समाज शिक्षण, धर्म प्रसार हें भटालें ब्राह्मणालें कर्तव्य. सो ताका देवा कशें म्हणटा ते हरति इति हरिही म्हळ्यार हरी म्हळ्यार कांड उडयतलो तें वगळुकी नांव ताका मेळना तें हरति ती हरिही म्हूण. आतां कसं काडटा तें तुमी लक्षांत दवरात आनी ताजे खातीर तागेले वचका. एक म्हळ्यार आमगेलें अज्ञान कांड उडयता. हरती कसलें एक अज्ञान कांड उडयलें आनी आमी विटनस आसात आमकां. आमगेलें कितलें अज्ञान पुरा गेलें म्हूण आमी सांगना. पुरा गेले आसले तुमी हांगा उरना आशिल्लें. हांगा म्हणटा गुरूजी म्हणटा हांगा नाका तुमगेलें काम जालें म्हणून. सो एक अज्ञान निवारण. दुसरा तुमगेलें पाप हरण करता म्हूण ताका आमी तितलो प्रॉमिनन्स दिला कोणाक हरीक. एक अज्ञान निवारण. आमगेलो सर्व अपराध सर्व वेव्हार अज्ञाना खातीर जाता आसा. अज्ञान जर काडलें आमगेलें व्हड तें पाप म्हणटा शाप आसा न्हय तें निवारण जाता. सो अज्ञान म्हणल्यार आमकां व्हड शाप खंय तो. आनी बिकॉज ऑफ दॅट आमगेलें पुरो तक्रत पुरो अज्ञाना निमित्त घडटा आसा. अज्ञान हरण, पाप हरण आनी एक तिसरो म्हळ्यार दुख्ख हरण. आनी आमकां अनुभव आसा कितलें दूख आसूं कितलें कश्ट आसूं देवाला बसले तेन्ना तो परत शांत जाता. आनी ताजे खातीर आमी परत येता सांग देवाला बसता तें करताची तुमकां उलगे मातशें चल गेलें म्हणून. समटायम्स मात तितलें हेवी जाता की लोड कांय उरना ताका. 10 क्विंटल घेता ताका कांय प्रेशर येना.
बट विचारा निमित्त खंय जाता म्हळ्यार मातसो परत कणकण येता ताका. ही फील्स दॅट ही इज कॅरिंग टन्स ऑफ लोड्स. तसान ते परत हरण करता पण देव. तें भार आसा पळय तो दुख्ख हरण करता, क्लेश हरण करता. आनी सर्वांत महत्व म्हळ्यार अहंकार काण घेता देव. हें व्हड उपकार देवान करचो. अहंकारचो देव काण घेता. तूं कोण न्हय. तुका म्हगेलें निमित्त म्हणून घेवन. आनी मस्त नारदाक सुद्दां अहंकार आयिल्लो आसा, अर्जुनाक अहंकार आयिल्लो आसा, भिष्माक अहंकार आयिल्लो आसा, देवान परत काडले. इवन आमकां अहंकार आयलो तेन्ना एक करचें पडटा आशिल्लें गुरुगेले म्हळ्यार मायडली कळना तुमकां. आमकां तें कळना न्ही, व्हड उलोवन सोडटाले आमी. जाल्यार मायडली एक डोस मेळटा आशिल्लो आमकां, मायल्ड डोस कळना, स्ट्रॉंग डोस न्हय. तेन्ना आमकां कळटा आशिल्लें कळ्ळें न्ही की आय फॅक्टर इज वर्किंग. ते आय फॅक्टर शूड नॉट वर्क. सो अहंकार हरण आनीक इम्पॉर्टंट केन्ना म्हळ्यार चित्त चोर म्हणटा ते आमगेलें मन अपहरण करता खंय तो. हें व्हड देवालें. म्हळ्यार तें देवान खंय केलें म्हळ्यार आमगेलें पुराय मन हांगा चोरून सोडलें. म्हूण आमकां फिक्स दवरलें हांगा. आतां तुमकां कसालें आयलां खंय केलें. तुमगेलें मन कोण चोरलें? देवान चोरलें. ठीक आहे. आनी ह्या नांदेलाचें आमकां मन चोरलें परत मन खंय वचना आमगेलें. सो चित्त हरण, चित्त चोर म्हणटा पळय ताका. तो देव पुरा नमनीचो चोर इतलो न्हय तो कळ्ळें. पूण आमगेलें मन सुद्दां ताणें. आनी त्या देवाक आमी 100 टायम्स 1000 टायम्स नमस्कार केलो म्हळ्यार देवान तें मन खंय अर्पण करना, हांगा अर्पण करची बुद्धी दिल्या आमकां. आसा की ना हें? आसा वय की न्ही? म्हणून आमी खंय जाता म्हळ्यार फस्ट प्रायोरिटी हरी जाता. पयलीं तशें नाशिल्लें. हें रिलेशन, तें रिलेशन परत दिसता. आतां तशें दिसना. एक रिलेशन आमकां कशें म्हळ्यार देव. आनी खंयचें रिलेशन ना. आनी रेस्ट ऑफ दी आसा पळय ताका कसलें मिनींग ना. सो आदी देवाक चोर म्हणलें आमी, चित्त चोर म्हणून. कृष्णाक चोर म्हणटा. परत म्हळ्यार प्रितीन ताका चोर म्हणून आमी चोवचाची. आतां चोराक चोर म्हणून घेवच नाका. खंयचो चोर चोर म्हणून घेता की ना. म्हणून घेवच नाका. तो अशें काण घेवन वता देव. दिवचे पयलीं तो कसो करता? पुरो काण घेवन वता. आनी हांवें एक्सपिरियन्स केलें तें. पुरो काण घेवन गेलो देव कळ्ळें. काण घेवन गेलो म्हणून हांव कांय मेल ना. मन अशें पळयलें देवान. इतलो पुरो काण घेवन इतलो पुरो कश्ट दिवन आमी म्हणचे ना ते कश्ट दिले म्हणून. मर्यादेन जीवन राखचें देवान केलें. आनी मागीर कशें केलें काय म्हळ्यार ₹10 काण घेतल्यार ₹1,00,000 दिले. म्हण हांव केन्ना क्वेश्चन करता आसा हें कसलें दिलें म्हाका. केन्ना जाय आशिल्लें आमकां मेळना. आनी आतां केन्ना नाका. आतां अवश्यकत ना ताची. देव दिता आसा. म्हण हांव तर आतां क्वेश्चन बिफोर मी मागीर आतां मुखार प्रश्न कितें म्हळ्यार हे पयशे हांव कितें करचें म्हूण. बरें आतां पयशे दिले म्हूण आमी लग्जरियस गाडी घेवन भोंवचें न्हय. बरें आतां पयशे दिले म्हणून हांगा जाय तशें पुरो तुमी 4 नमुने स्वीट्स 5 नमुने स्वीट करून काडचें न्हय तें. हेल्थ वायट करता आमी तशें पुरो करून. हें पुरो करून समाधान म्हणून करता म्हळ्यार न्हय. आनी आळशी करचें. तो 1 म्हयनो म्हाका दिसता समाधान करून गेल्यार कांय ना म्हळ्यार 5 ते 10 किलो वाडटा गेले. आतां आमगेलें हांगा समाधान कशें म्हणटा तेगेलें वेट देंवता. तुमी फ्रँकली सांगा कोणालें वेट वाडलें काण घेवन? कोणालें वाडिल्लें म्हाका दिसना. म्हाका कडेन समाधान कशें जाता तुमगेलें? वेट आसा न्हय. पुराय वाडटा कळ्ळें. एकशीट पावना ताका कारण. एनीवे. सो तो देव पुरा वर्स आमगे लागीं देवाक खाली आमी दुड्ड दिवचें न्हय. लोकांलें आतां कशें जालां की म्हळ्यार दुड्ड दिल्यार जालें म्हूण. देवाक मन दिवं का. तन मन धन म्हणटा आमी. तन मिन्स बॉडी, मन मिन्स मायंड, धन मिन्स म्हळ्यार आमकां कितें आसा तें दिवचें. आनी द बेस्ट कॉम्बिनेशन इज ऑल द 3. आनी देवान म्हाका कशी बुद्धी दिली, कशें एक सिच्युएशन क्रिएट केलें की दॅट आनी प्रश्न हांव म्हूण येना. हांव म्हूण कितें सांगता म्हळ्यार तुमकां आतां एग्जांपल देवान म्हाका कशें केलें म्हळ्यार तन बॉडी यूज केली. तागेली बॉडी ताणें तागेल्या कामाक यूज केली. म्हगेली बॉडी न्हय. मन तागेलें आमी तें
आणि तो म्हणटा देवेल श्लोकांत या देवेल सरभूतेशू धन ते गेले लक्ष्मीले सो परत देवान ते वापस घेतले. वापस कशाला घेतले म्हाका दिवच्या घेतले. देवा जावं म्हणना म्हाका रिटर्न दिलें. सो एज आय सेड म्हाका प्रश्न येता आय डोंट वॉन्ट इट म्हणून. देव मेळ्ळ्या नंतर हें पळोवन कसं लायक कसं उरण्यास आमकां पयशे नाशिल्लें जीवन काडलेंच न्ही मागीर लिटरली आय कॅन टेल यू एक पयशे नाशिल्ल्यान जीवन काडलें. हाज्या तशें प्रपंचीक मनशाक कितले आसल्यार तो लॅक घालता अशें जालें कसं करचें कोणालें मागचें म्हूण तें क्वेश्चन डजंट रायज. देवाला भक्ताक तें क्वेश्चन मार्क ना तें फ्युचर ताका तो प्रश्न येना. आनी सुदामा केन्ना ती गरीब आयली पळय एक्स्ट्रीम पॉवर्टी तो विचार करनाशिल्लो त्या टायम तागेलो तांचो वता म्हणून कृष्णान नाम घेवता थंय विचार केल्यारी म्हगेलो टायम वता म्हूण तो गरिबी बगर विचार करनाशिल्लो. आनी कृष्ण इक्वली तितलो श्रूड आसता कळ्ळें न्ही. तो विचार सेवाक दिना हागल हट म्हण हांवें विचारना म्हगेलो टायम वेस्ट जाता म्हणून तो हाका दिना मागीर सेवेक. जाल्यार देवाक पुरो करचो म्हण ताका देवाक गोत आशिल्लो सुदाम कसो लायला म्हूण. आनी सुदाम कितलें म्हणटा की प्रपंचांत आतां कशें जाता आय एम टेलिंग यू माय प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स. आतां म्हाका कितें कितें आय कॅन बॅर इट म्हगेलें दुख्ख म्हगेलें कश्ट आसा न्ही बट आय वॉज फिलींग पिटी फॉर दीस पीपल. म्हाका एक दिसता हांणी कसं केलें बाबा म्हणून मागीर म्हाका कशें दिसता आशिल्लें हांणी सुद्दां तांगेलें कर्म तशें आसलें न्ही. फिलॉसॉफिकली बट दे आर नॉट इन दॅट स्टेज न्ही. ना मेनी टायम्स आय वॉज थिंकींग कळ्ळें हांणी कसं केलें म्हणून. म्हगेलें सोडा आय कॅन बॅर इट बट हांगेलें म्हाका तें पळोवचें नाशिल्लें. म्हण हांव म्हणचें कशें की म्हळ्यार देवान पुरा कसो केलें की म्हळ्यार हें परलोक अनुभव येवका म्हणून. आनी म्हाका दिसता इट वॉज अ गुड लेसन. तांकां ल्हान आसतनाच्यान परत आयिल्ले अनुभव केले निमित्त आतां तें तांकां इंट्रस्ट ना आसना ना इंट्रस्ट आसना इंट्रस्ट ना. हें पुरो प्रॅक्टिकल फिलॉसॉफी म्हणटा तें प्रॅक्टिकल तत्वज्ञान हें अनुभवार पुरो आसा पर खाली पुस्तक वाचून परत तत्वज्ञान सांगचें न्ही. सो देवाला मन आशिल्लें की म्हगेलो उठो हांणी सुद्दां मुखार येवका आनी देवान तसो अनुग्रह केला तसो बुद्धी पर लोकांक दिलें. आनी आतां कशें जाता म्हळ्यार हें धर्म कार्य म्हणटा एकल्यान करचें न्ही तें. हें धर्म कार्य करताना पुरो लोक आमगेलो उठो जावका पडटा तर तसो लोकांक देवान पुरा उठो करून दिलें. आनी आमगेले वयली व्हड एक कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा पळय तें पुरो लोकांक आमगे लागीं आसा. आनी आज आमी सकाळीं तें पुरा महिला संरक्षण पुरा केल्लें आसा. पूण तांणी अशें म्हणलें आसा बायल मनीस जागृती जर जाल्यार कळ्ळें भारतांत धार्मीक क्रांती वी कॅन ब्रिंग अ रेवल्युशन. आज खाली बायल मनीस म्हूण न्ही आमी कॅटेगरी करता डिफरंट कॅटेगरी करता. आतां यूथ म्हूण आसा तर त्या वेळार प्रश्न आयलो इफ महिला वाय नॉट यूथ म्हूण मागीर तांणी पुराय डिसायड केलें आमी एक यूथ कॉन्फरन्स करया. आतां यूथ म्हूण खाली मेल म्हूण अशें घेवचें ना. मेल म्हूण घेवचें ना फिमेल सुद्दां इन्क्लूड करता कळ्ळें. यूथ ताका जेंडरलेस तें यूथ म्हळ्यार बायल दादले अशें न्ही तें. सो तुमी दॅट डिरेक्शन यू हॅव टू वर्क. म्हण हाजे आमी अधिक मास येता ह्या वर्सान तूं अधिक मास दिवशी एक दीस आमी जप यज्ञ दवरला. पयलीं आमी पुरा ब्राह्मणाक पुरो आपयता आशिल्ले बट सम हांव हॅव सीन नाव ते कशें देव तितलें आमी करून घेता आनी मागीर तें काम जाले नंतर आसा न्ही देव कसो म्हूण दाखयता. मागीर हांव पळयलें श्रद्धा कांय ना. सकाळीं एक 2 की 3 तास करचें सांजे कसलें काम ना. आतां आमकां कसं कर काम म्हूण ना सांजे शांती पाठ कसं करयत न्ही तुमगेलें विष्णू सहस्रनाम चलता ब्राह्मणाल कर्म इंट्रस्ट ना. जेवणां आयलें हें केलें तेन्ना हांव म्हळें पळय आमकां कसो लायक इन्स्टेड आमी केलें बरें न्ही. आतां फायनली कशें जाता तुमगेलें साधन तुमी वयर येवका म्हण तें जप यज्ञ आमी तें दवरलें. सो इन दॅट तें जप यज्ञांत आमीच पुरो करचें कोण कोण आसा न्ही. ताका आमी 2 कॅटेगरी केले एक म्हळ्यार सिनियर्स आतां आमी यूथ न्ही ती आमी एक कॅटेगरी केल्या कळ्ळें. आतां म्हळ्यार सिटी पळय दामोदर नायक परंपरा दामोदर यूथ न्ही कृष्णा ते परत आमी कॅटेगरी वेगळी घाली. मुराटकर परत सिनियर कॅटेगरी घाली म्हणून आमी कितें केलें आतां 2 कॅटेगरी केल्या.
हे एक्सक्लुझिव्ह यूथ वेगळे आणि सिनियर कॅटेगरी आसली ते सिनियर पीपल एक कॅटेगरी बट वी हॅव टू वर्क टुगेदर. तर तशी हे आता धर्मकार्य म्हणतात खाली गुरुल मात्र नाही, इट इज कलेक्टिव्ह, समाजावरती जबाबदारी आसा. आणि हे एक मिलन आमगेलें आसता पळय, युनिटी. देवान कितें केलें म्हणजे तें काम करा म्हणून आमकां हें केलें न्ही. नाल्यार पळय वॉट इज कॉमन, आमगेलें कॉमन तशें कांय ना न्ही. कॉमन कितें म्हळ्यार देवान कॉमन फॅक्टर इज गॉड. देवान पयलीं आमकां वट केल्या न्ही. देवान वट केलें म्हळ्यार समथींग हॅज टू बी अचिव्ड, वय की समथींग वी हॅव टू डू. आनी ते म्हणटा की स्ट्रेंथ लायज कळ्ळें इन द युनिटी, सक्सेस लायज इन द युनिटी. म्हळ्यार आमी कितेंय काम करता आसल्यार वी हॅव टू वर्क टुगेदर. सो आज हें महिला समावेशन मसलो मोटिवेशन जालें. आमी कितें तरी करचें म्हण. आतां आमी मातशें पडले म्हण हें कॉम्पिटिशन कितें करचें न्ही. म्हळ्यार कितें आसा, इट इज सॉर्ट ऑफ अवेकनिंग, इट्स अ गूड इंडिकेशन. सो देवाक खाली आमी पयशे दिवचे न्ही. देवाक कसं दिवपाक म्हळ्यार तन मन धन पुरा देवाऱ्यांची. जशें म्हणू आतां कोणा देखील आतां रियल डिफिकल्टी आसता. आतां फॉर एग्जांपल एक अमेरिका आसता, ताका मार्शल कितलें आसता की येवका म्हण साध्य जायना ताका बिकॉज ऑफ इज लिमिटेशन. तो कितें करता, पयशान तें परमिटेड. आतां कोणाक साध्य आसता ताणें साधन करता. एक्चुअली कितें आसा न्ही, मनान करचें इम्पॉर्टंट, बॉडीली आसता तेच इम्पॉर्टंट. आनी पयशे लास्ट केन्ना अनिवार्य परिस्थिती आसता पळय, ही कॅनॉट कम, मे बी एज फॅक्टर. आतां थोडे लोक म्हणटात वी कॅनॉट कम, कळ्ळें, आमी हांगा बसून हें करताची खंय तरी धाड दिताची म्हणून. आतां आमी हांगा बसून एक सर्क्युलर धाडला पुरो, कळ्ळें, यू कॅन कलेक्ट लॅक्स क्रोर्स ऑफ रुपीज. बट आमकां नाका न्ही तें, तर सिच्युएशन आयलें ना. तूं दित म्हण हांव घेवचें न्ही, तुगेलो कितलो आसा म्हण म्हाका नाका. तर तुगेल्या मनान तूं दिवका, आनी तर तुगेलो घेवचें आसल्यार देव घेता. तुगेलो घेवका म्हण आसल्यार देव घेता. हांव म्हाका म्हणटा, कळ्ळें. म्हण फायनली कितें आसा, इट इज इन बिटवीन यू एंड गॉड. आनी तुमी दिना म्हळ्यार देव सोडना तुमकां. केन्ना घेवका पुरो घेता. देव तितलो हुशार आसा म्हण देव आसा न्ही. केन्ना म्हणते कशें पळय, माणसां आसा पळय बरो वेवस्था करून हांगा बसल्या म्हण. म्हाका एक भारी मजा दिसता, कशे कशे लोक अवलोकन करता पळय. एक दिवस एक बायल मनीस कसं म्हणटा गो तस की ही दोर आसा, कळ्ळें, आपण परत सम करून घेवन हांगा बसल्या की ती, म्हळ्यार आपणाक वेवस्था परत करून घेवन आराम बसल्या खंय भितर. म्हाका भारी मजा दिसलें, हांव रियली तें स्टेटमेंट म्हण, कळ्ळें. आतां माणसान बसतना पळय कसं जाल्यार कमी करून घेतलें. तुमकां दिसता कशें कमी आसा म्हण ना न्ही. म्हळ्यार आतां कमीपणां आमच्या मनांत खंय तरी कमीपण आसतलें. बट ते वैभवार बसयल्ले आसा, तसलें तेणें आमकां एक ग्रूप तयार केल्लो आसा, तशें ते उद्दार करता आसता. आनी एवरीबडी फिल्स नाव, कळ्ळें. हांगा कसं न्ही आमकां एक्सपिरियन्स आसा. अननोन पर्सन, कळ्ळें, कोण की एक्सिडेंटली हॅपन्स टू कम हियर, तो म्हणटा हांगा आमकां कसं भावना आसा, एट्रॅक्शन आसा म्हण देव हें इंडिकेशन करून म्हळ्यार हांगा आसूं आसूं. ते परत लोकांक आमगेलें लिटल भक्ती कसन आसा, श्रद्धेचें तें प्रतीक. सो आजी योगी लोक म्हणटात आमी निसंग, एकांत, दे गेट आयसोलेटेड. ते कसं जाता म्हळ्यार हे संवसारांत वातावरण कसं म्हळ्यार द्वेश, उद्वेग म्हणटा कितें करता, हें आमकां नाका म्हण. आनी ताका पळय तुमी संवसार मिंगल जाले नंतर खंय तुमकां दिसता की फेवरेबल एनवायरमेंट आसा म्हूण. तुमी देवळां वता न्ही, देवळां वता, यू आर विजिटींग सो मेनी टेंपल्स. इज देर अ फेवरेबल एनवायरमेंट? तुमकां अनुभव आसा न्ही. बरें, आतां गुरू म्हण सो कॉल्ड थंय गेले, थंय आसा की पुरो वेव्हारूच थंय. तुमी पादपूजा करची आसा की, भिक्षा करची आसा की, गुरुदक्षिण दिवका, तुमी भटा दक्षिण दिवका, देवाले बगी कोण उलयना. पुरांत खंय येता म्हळ्यार हेंच येता. स्वाहा म्हणटा न्ही तशें येता. तशें करून हें पुरो आतां योगी लोक कसं करता की म्हळ्यार गेले गेले परत लोभ आसा, असूय आसा, जेलसी आसा, हेट्रेडनेस आसा, कळ्ळें, हें आमी पळयल्यार आमी पोल्यूट जाताची. म्हण तो खंय करता म्हळ्यार ही वॉन्ट्स टू गेट अवे फ्रॉम दीस. सो दॅट इज द पर्पज ऑफ योगा. म्हळ्यार तांकां हे लोकल बिहेवियर, थिंकींग पळोवन पळोवन बेजार आयले. जाल्यार एक तुमकां सांगता, आतां आमकां दिसता बट आमी तें आयसोलेटेड केल्यार आमी वचून बसल्यार तें पर्पज सर्व जायना. चॅलेंज असेल आनी तूं काम कर, मध्यासन कर काम.
आता तुमकां कळून बेजार जाल्लो आसता आमी उलयता आनी आमकां बेजार येना. आमी सांगेल आयकून तुमकां बेजार येता आमकां बेजार येना. जो पर्यंत तुमी सुदारना आमकां चालू आसता प्लेट केन्ना तुमी सुदारले पळय ते प्लेट बंद जाता. तुमी सुदारना ती हांव सांगता सोडना. एक उपकार म्हणत बेगीन सुदारा तुमी तुमकां करकरना सो आतां हें प्राप्त जालें आतां मस्त कडेन हांव अवलोकन करता आतां 2-3 कडेन हांव गेलो कळ्ळें स्वामी आतां मेळना थंय. मौन खंय एक मौन खंय पण हांव म्हणलें आतां देवान म्हाका ज्ञान दिवचा बसयला वय की न्ही कोण तर आयलो मौन म्हणत आनी कसं करता. आतां मौन केन्ना करूं की अनावश्यक उलोवं नाका अनावश्यक उलोवं नाका. आतां पाप सादें आयलां तुमकां मेळटा आयलां कळ्ळें आतां खंय दोन उलयल्यार मात ताका इफेक्ट जाता न्ही. हांव मागीर बसून हांगा थंय बॉम्बेचेर बसल्यार हांगा गोंबे पडोवन विचारलें वता म्हण आतां हांव म्हळेलें इनिशियली म्हाका मस्तें आशिल्लें की आमी ब्रॉड हाजेर वचचें म्हण विथ ब्रॉड आयडियोलॉजी हे मठा गेले ते मठा गेले आनी ते मठा गेले कळ्ळें. आमकां तेन्ना कितें दिसता आशिल्लें दीज आर स्टेजीस ऑफ डेवलपमेंट. हे परत धार्मीक खंत आसाची कळ्ळें दे विल कॉपरेट पयशा दृश्टीन न्हय. आमगेर एक 2 ब्राह्मण धाडला पाठ वाचयतले म्हणून मागीर जर पळयल्यार कांय ना. तर हांवें म्हळें पला कसं तेन्ना पळय बाजार चल्ला आतां देवानावली पयलो फस्ट क्लास वेपार करता आनी आमकां वेपार नाका आनी आमगेलें कसं जाता तें करता म्हूण आनी एक खुशी कसं म्हळ्यार आमी कसं अल्प करता आसा पण आमी आमगेलो ग्रूप ते देवान स्विकार केला आनी ते आमकां पयलो लोकांक ती पळयता आसा म्हूण साजी हें अपवित्र अशुद्ध वातावरणांतून आमी रमल्यार आमी सुद्दां अपवित्र जाता म्हूण ते योगी लोकांक कशें केलें काय म्हळ्यार दे गॉट आयसोलेटेड इतलेंच जाता तेन्ना भायर वचचें अशें म्हणलें. आदी संवसारांत तो मन त्या परस अप्रसन्नता अतृप्ती उरता आमकां. आतां एक तुमी विचार करा कोणे तरी तृप्त आसा की तुमी संवसारांत तृप्त आसा की ना. हांगा तृप्त आसा की आसा ते प्रसन्न आसा की घरा आयल्या कळत तुमगेलें हांगा कोणी रेडी हांव पळय प्रॉब्लम आसता का थंय आसा हांगा आसा सी द एनवायरमेंट मेक अ डिफरन्स. थंयचो केन्ना रडतात रडली की तोंड हांगा तो वरीच ते प्रॉब्लम आसता का प्रॉब्लम सॉल्व जायना बट इज हॅपी हियर प्रसन्न चेहरा ताका थंय तो डिप्रेस्ड आसता. तेच प्रमाणे हांगा ताका एक सँक्टिटी फिलींग जाता मन शांत प्राप्त जाता. कसं जाता म्हळ्यार ह्या संवसारांत खंयच्यो आमगेलो योजन परत सक्सेस जायना. आमगेलो मस्त योजना आसता अशें करता तशें करता म्हूण. आतां इफ यू टेक अवर इंडिविज्युअल एग्जांपल तुमगेलें कितलें योजन तुमगेलें सक्सेस जालें सांगा. आनी हांव म्हणलें मनान म्हाका दिसता कितले हजार म्हण 72,000 थॉट्स न्ही पर डे मनान तो तुमकां गोतनाशी पर डे 72,000 थॉट येवन वता खंय कितले 72,000 थॉट येवन वता तुमकां ते गोतना. आतां त्या थॉट्सान तुमगेलें कितलें सक्सेस जालें सांगात. 7.2 जालें ना म्हणून आतां प्रश्न येता विचार कसाला करता आमी म्हणून ते 72,000 थॉट्स जनरेशन बंद करता ते बंद करता कसं हरिनाम हें आशिल्लें तेन्ना तें येना तें आसा म्हूण हें येना हरिनाम. ताका सुलभ उपाय खंय म्हणाली देवाल नामस्मरण करता म्हणजे कारण म्हळ्यार हें पळय थॉट्स आमगे मनांत येवना पूण ताका म्हणटाच पळय हें संवसारांत कोणें सुखी ना म्हूण आनी कोणें तरी आतां सुखी आसा म्हण म्हणटा कळ्ळें
मागीर रडत होतो. खंयच्यार एक स्टेजार आसलें तो रडटा हांवें कसं केलें म्हणून. तो संवसारांत कोणी तर बिकॉज दिस इज नॉट द ग्राउंड फॉर हॅपिनेस. संवसार आसा पळय टू फॉरगेट इट, की हांव तृप्त आसा, हांव खुशयेन आसा टू फॉरगेट असं म्हण जाल्यार टेम्पररी तें. बट परमात्मा आसा पळय आतां सुदाम कांय ना आराम अशें उरता. कसं असेल तिथं काय ना कळ्ळें. कृष्णाला चिंतन केलं आनी कसं ताका भूक ना ताण ना काय ना. नाल्यार आमी लॅक घालता बसतात 3 दिवस जेवण केलें ना, 4 दिवस जेवण केलें ना. सुदामान एक दिवस अकाउंट दवरलें ना. सो देव मेळ्ळे नंतर ते खंयचे विचार येना, भूक ताण तें परत कसं येना. सॉरी देवाला आमी वताचे नॉर्मली कसं जास्त म्हळ्यार कसं तरी खावचें दिल्यार ते देवाला प्रसाद म्हणून ते घेवन वता. पंचखाद्य खाद्य उरप. आनी कितें जालें आतां उदाहरण जालें घेतल्यार मोदक हें पळय. एक्चुअली देवाला प्रसाद कसं की म्हळ्यार तें कसं प्रसन्नच मेळटा पळय देवाला तेंच प्रसाद. ते मेळच केन्ना प्रसन्नता. आनी पंचखाद्य कसं जालें ते लिबरटी कळ्ळें. मायंडाक तुमकां पंचखाद्य नाका. मायंडाक देखून जाल्यार प्रसन्नता जाय. आनी तें प्रसन्नता आसा न्ही काल देवाला आमगेलो मेळटा. कारण केन्ना देवाला वचून प्रसन्न जाता पळय आजर ताका देवाला प्रसाद मेळना. आनी खावचे जेवच्यान तर तुमी लक्षात दिवंक म्हणून हांवें कशें केलें की ते खावचे जेवच्यान स्ट्रेस दिना. नाल्यार कितें जाता काय म्हळ्यार लोक ताजे खातीर येतात. आज सर्वसादारण तुमी पळया पुरो लोकांक म्हणटा तें कची. आमी पयलीं हें देवळ तें देवळ इतलें म्हण आशिल्लें. आज स्टॅटिस्टिकली स्पिकींग पुरो लोक कसो म्हणटा काय म्हळ्यार आरती टायमार जेवणा येता हांव. पळयात पळय देवळ कसं जालें म्हळ्यार भोजनालय जालें. एक्चुअली भजनालय जावंक आशिल्लें तें. आज कसं जालें की म्हळ्यार भजनालय लोक येना म्हण घेवन तासा एक मेन्यू. हो करता म्हण तो करता, तो करता म्हण हो करता. आनी केन्ना मनुश्य हाजेरी कॉन्सन्ट्रेट करता ताका साधन कसलें जायना. तो कसं की एक 2 भजन म्हणटा वता आमकां दिसता बाबा म्हण घेवन बट कसलें प्रयोजन ना. सो विथ दॅट टायप ऑफ मेंटेलिटी आमकां कसलें प्राप्ती जायना. सो हाजी देवान कसं करता आमकां तें जायना म्हण ताका देव म्हणटाचे आमी. ताणें सृश्टी केलें म्हण तुमकां करचेंच पळय. हें परत कोण सृश्टी केली तुमकां कसं जाता पळय कळ्ळें. तर तुमी सृश्टी केलें तुमकां मेंटेन करचें. आतां तुमगेले 2 की 3 लोकांक संवसार तुमकां जायना. इतले कोटी लोकांक ताणें उत्पन्न केलां आनी ताणें कशें करता. आतां तुमकां सान इतले वेव्हार कितले घेवन टेन्शन तुमकां. इतलो बरो वेव्हार सगळे अंडर चलता आसता न्ही ताका कितलें टेन्शन जावपाक. म्हूण म्हणटाचे देव देवची तागेलें कर्म आमकां करचें जायना आनी तागेलें तें आमी मात घालचें. तो तागेलें करता आमी आमगेलें कर्म करचें. सो हाजी परमात्म्याचो कसलो अनुग्रह आसा. तागेलें मदत घेवन वी कॅन डू समथींग. तागेलें हेल्प घेवन आमी कसं करचें. ताणें केल्लें आमकां परत टोटल करचें ना. म्हण हाजी आमी मनांत तशें करचें न्हय. आवय बापूय मनांत कसं तशें चलता आमी. गुरूला मनांत कसं तें चलता. देवाला मनांत कसं तें चलता आमी. म्हूण त्या दृश्टीन आमकां स्वातंत्र्य ना. देवान पुरो स्वातंत्र्य दिलें तुमकां जाल्यार ह्या दृश्टीन ना. तुमकां मनांत तशें चलनाकात तुमी. देवाला मनांत कसं आसा. म्हूण आमी केन्ना म्हणटा पळय आम्मा कसं म्हणटले, बापाय कसं म्हणटले. तांकां ओके म्हणटा म्हणून. पयलीं परत कशें आशिल्लें. आतां तुमी पळयतात व्हडले क्रिकेटर कांय ना. इन्विटेशन प्रिंट जालें नंतर तो बापेक दिता. बापेक वचना एंगेजमेंट जाल्या म्हण. इन्विटेशन बापेक दिता आना फाल्यां वाडीक यो म्हण. आज इतलें मुखार पावलें आमगेलें. पयलीं कशें आशिल्लें. आतां पळय हे वाडलीक आमी म्हणटाची आमकां कसलो एक्सपिरियन्स ना न्ही तातूंत. बाही हाजेर आमी परत डिसिशन घेवन परत करता ट्रॅप जाताची. पयलीं तशें आशिल्लें न्ही. तांकां परत गोश्ट अनुभव आसता. म्हण म्हालगडे विचारचें कारण तें आशिल्लें की संवसारांत पडचे पयलें कोणा पडिल्लो आसा पळय तांगेलो अनुभव घेवचो म्हणून. आतां आनी पूर्ण अनुभव घेवचो म्हण यंग जनरेशन आसा न्ही. सो दॅट्स द वॅल्यू सिस्टम काम करचें म्हळ्यार तें कलियूग काम करता आसता कांय करचें ना. सो ताजे खातीर आमी गुरू लेक एडवायज म्हूण म्हणटा गुरू हिरियर संमती म्हूण. इन्विटेशन परत घालता आशिल्लें संमती घालची घालतात ताणें. गुरू खंयचे गुरूक विचारना हांवें.
आसू आपसूक विचारलें ना, घालच्याक घालता हिरियर संमतीन म्हणून फिक्स केलें हांवें ती हांव घालतें हिरियर संमती म्हणून. सो आमकां जिवनांत करेक्ट मार्गार वयता आसलेली हांव केन्ना म्हणटा आसा अनेक ग्रंथ आसा आमगे तेगे तांत मोस्ट इफेक्टीव मोस्ट एनलायटनींग दोन हांवें पळयलें. एक म्हळ्यार भगवद्गीता, सेकंड म्हळ्यार रिपिटेड हांव तेंच म्हणत आसा गुरुचरित्र. आतां भगवद्गीता आनी मुखार एक्सटेंशन भागवत आसा. कारण कितें म्हळ्यार व्यास मुनीक 18 पुराण रचन केले नंतर तप्त जालें नाका. कृष्णाला हांवें पुरांनी वर्णन केलें ना म्हणून. आतां कृष्णालें वर्णन केलें तें भागवत बरयतकीर तप्त जायना तें. तेका सावन कितें वर्डांत एक मॅजीक आसा. हांव केन्ना म्हणटा म्हूण ताका मागीर म्हणलें तूं कसले बेजार करता. तें कृष्णालें सबंद बरयता भागवत ग्रंथाचें रचन करना. सो तें भागवत आतां आमी पठण करता. सो आतां हें हाजे भायर वचका म्हणना आमकां म्हगेलो अनुभव हांव सांगता. आनी हें पळयता पळय पुरो ग्रंथ आसा न्ही कन्फ्युजन जास्त जाता. तुमी कितलें वाचता तितलें कन्फ्युजन जाता. कितलें लोकां लायक आसा तितलें कन्फ्युजन वाडटा. म्हण एकल्यालें आयकुचें देव एकूच आसा एक मार्ग धरचें आनी तुमी सिन्सियर आसल्यार तो गुरू जर करेक्ट ना जाल्यार तुमकां करेक्ट देव डायरेक्ट हें करता. आतां तुमगेलो मेरीट सम आसा आनी गुरू सम ना देव डायरेक्ट तुमकां गायडन्स दिता. सो ताजे खातीर आमी कशें करता म्हळ्यार तुमकां निश्ठा भक्ती वाडोवपाचो प्रयत्न करा. तेन्ना देव पुरो वेवस्थीत करता. फायनली वेवस्थीत करता कोण देवान न्ही. आनी तुमगेलो भक्ती जर श्रेश्ठ आसा निश्ठा श्रेश्ठ आसा देव तुमकां त्या गुरूच लब्य करून दिता. तुमी सिलेक्ट करचें न्ही. आदी तुमी म्हाका सिलेक्ट तुमी केलें न्ही तें तुमी सिलेक्ट केलें की तें हांवें सांगिल्लें तुमकां सिलेक्ट कर म्हणून. हांव कोणाकय सांगिल्लें ना कळ्ळें. यू एक्सेप्ट मी एज गुरू कळ्ळें. हांव तुमगेलें फायनल कळ्ळें यू शूड कम हियर ओन्ली. बट तांकां तुमगेलें पुण्य आसा कितें म्हण तुमकां देवान करेक्ट हाजार व्हेलें. आतां फुडें वचत इट इज लेफ्ट टू यू. मुखार तुमी तें कितें म्हूण करता. सो आमकां कृष्ण परमात्मान अनेक धर्म ताणें आमकां उपदेश केला. स्त्री धर्म कसो चेडोवपान कसलें क्षत्रियाल कशें ब्राह्मणाल कशें. मागीर ब्रह्मचारी धर्म कसो म्हूण ताणें सांगलें. आनी हांवें मस्त म्हाका डिटेल वचका म्हूण ना. ब्रह्मचारी म्हळ्यार तो ताणें गुरुकुला वास करता आशिल्लो. मुंज जाले नंतर आमी खंय धाडटा आशिल्लें गुरुकुलांत. थंय ताणें पुरो इंद्रिय कंट्रोल वेद अभ्यास गुरुकुलांत गुरुसेवा अनेक प्रकारचो ताका एकच कितें म्हणटा ताका गुरुकुल सुद्दां भास चिंतना थंय गुरू एवरीथींग. आनी पुरो मातशें राजा गिजा कोण धाडटा गुरुकुल आसा न्ही ते सेफ तांकां कांय जायना गुरुकुल आसा तो. आज गुरुकुल पळय खंय वचपी तो केन्ना सुसायड करता थंय हॉस्टेल जेवण मेळटा अशें न्ही चिंता आमकां. गुरुकुल तेन्ना कोणाक चिंता नाशिल्ली. आयज हॉस्टेल गुरुकुलाचें नांव गुरुकुल म्हणटा आमी आनी गुरुकुलांत पळय तुमी कशें जाता. सो गुरुकुलांत आसतना ताणें यज्ञोपवीत म्हणटा धारण केले नंतर गुरू आज्ञा पालन करचें ताणें गुरून कसं सांगता तें करचें आनी गुरू उपदेशन इन्स्ट्रक्शना प्रमाणे तें पुरो ताणें करचें. आनी हें पुरा हें हरीन हरी इच्छे प्रमाणे अरेंजमेंट जालां म्हूण त्या भावनेन ताणें काम करता आशिल्लें. सो तसोच तो ब्रह्मचारी कोण पालन करता तो ब्रह्मचर्यान यशस्वी जाता. सो सत्य लोकांक कोणाक वचका म्हूण आसा तसो मनशान कसो करता म्हळ्यार गुरू घरांत तो मळ पसून उरता खंय ताणें. एक दोन दिवस न्ही आमकां अर्द घंटे टायम ना. मळ पसून ताणें खंय उरता म्हळ्यार गुरू लागीं उरता खंय गुरू सानिध्यांत उरता. ब्रह्मचारी मनशान आनी ग्रहस्थ आश्रम केन्ना ताका वचचें आसा ताका पिरियड आसा न्ही. नॉर्मली ताणें कितें 10 वर्स 12 वर्स दवरता आशिल्लें. मागीर तो गुरू म्हणटा तूं ग्रहस्थ आश्रम वच म्हूण. आनी तो ग्रहस्थ आश्रम वचका जाल्यार तो कसलो अनुभव उरना न्ही.
लग्न केल्यानंतर ताणें कसं करायचं म्हणून कसं नकोच ना कित्याक ताचो गुरुकुल आसता ब्रह्मचारी म्हणून तेन्ना ताणें म्हळें तूं कशें केलें अनुभव जावं काशी वचून यो. आतां आमी काशी यात्रेन करता पळय लग्ना वेळार तें एक फार्स, तें कसो अर्थ नाशिल्लो म्हणून सुमार लोकां भटरां म्हळें काशी यात्रा कसो मारे तुमगेलो म्हणटा ही विधी कट केला म्हण कसं प्रयोजन ना तें काशी गेल्यार वयता ना थंय वचून येवच काय ताणें थंय वचून काशी यात्रा म्हणून गेलो दंड घेवन कळ्ळें ताका कसं नाही कळना कळ्ळें म्हणून काशी यात्रा म्हळ्यार एक्चुअली तेन्ना पळय हें नाशिल्लें न्ही ट्रान्सपोर्टान नाशिल्लें दमकून वच काशीन ताणें ताका अनुभव येता आशिल्लो समाजाचें थंय कशें तें हळडींत कशें हें कशें जेवण करता म्हण तें काशी येता म्हण ताणें कशें करता म्हण तेन्ना त्या सिस्टमारी तें गृहस्थ आश्रम प्रवेश करचे पयलें वचचें अनुभव घेवचे मागीर ताणें लग्न घेवचें. आतां कशें काय म्हळ्यार लग्न जावन अनुभव घेवच्या वचता गृहस्थ कशें म्हण ताका कळना इट इज हॅपनिंग इन द रिवर्स वे. हें आतां गृहस्थ आश्रमांत जालें मागीर ताणें लग्न की वाडीक म्हणटा तें करून घेवचें आनी मागीर तांचो वैराग गेलो संन्यास घेवचें मागीर इतले बेगीन न्ही लग्न जालें तर संन्यास घेवचो न्ही लग्न जावन येता सगळें तें खंयचें आतां ब्रह्मचर्य मागीर गृहस्थ सेकंड स्टेज करता गृहस्थ आश्रम. आतां गृहस्थ आश्रम खंय जाता म्हळ्यार सगळे जातीचे जाती म्हणून जाती प्रश्न नाही तो तांचो कित्याक तुमी पळयात प्रत्येक जाती कसं वर्ग आसा न्ही तांगेले एक संस्कार तांगेले एक पद्दती आचार विचार वेगळे आसतात आनी तो वयर सकल म्हण प्रश्न येना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार आमी सारस्वत कोण म्हणटा तांकां हांगा चुडी म्हूण एक आसा तें न्ही गोंयांत गेल्यार तांगेले आनी हळदी कुंकुमाचो पद्दत आसा. आतां दुसरे कोणें तरी गेल्यार तें आसना मागीर हांगेलें कशें म्हणून चुडी ना हें ना तें ना म्हणून तांगेलें घेतल्यार तें फॅमिलींत कितें जाता म्हळ्यार एक परफेक्ट हार्मनी म्हणटा न्ही तें मेनटेन जाता. सो आतां स्वजाती योग्य केन्ना ताणें वाडलीक जावची आनी गृहस्थ आश्रमांत ताणें परत कंटिन्यू करचें तांचें यजन अध्ययन दान हें परत गृहस्थान सोडचें ना तेन्ना कर्म ताणें करता तेची मागीर तें करता ताणें मागीर ताणें तें पळोवन घेवचें हें विहित कर्म म्हणटा इजोळ आमी घेतला पळय तें तशें ताजी ब्राह्मणान अध्यापन हें परत करता तें सोडचें जायना आनी ताणें ब्राह्मणान संग्रह बुद्दींत उरलें गृहस्थ आश्रमांत अल्पसुखा मातशें ताणें पडलें भागवत धर्म अनुसरण करता ताणें भागवतान कसं म्हणलें आसा पळय तें अनुसरण करचें एक कसं म्हळ्यार गृहस्थान अतिथी सत्कार आनी तेगेलें तें पंचयज्ञ म्हणटा पळय तें परत ऋण पेड कशें करता ताणें गृहस्थ आश्रम आनी ताणें म्हणटा ती सर्व आश्रमांत गृहस्थ आश्रम श्रेश्ठ म्हण सर्व करचें अनुकूल आसता तुमकां लोकांक आपोवच्याक सत्कार करच्या देव कार्याक तुमगेलो धर्मपत्नी आसता ते परत घेवन तुमी परफेक्ट लायफ लीड करचें जाता म्हण सो गृहस्थ आश्रमाक वेटेज जास्त दिल्या जाल्यार आमकां तो उपयोग जाता ना कोण कोणा लायकना एकल्यान आनीक लायक मात्र न्ही तुमी जाल्यार तुमी करा तुमी आपयल न्ही आमकां नाका हाड म्हळ्यार हाड उलटा उडोवचें कळ्ळें अशें गृहस्थ आश्रम कसून जाता कांय जायना म्हूण आतां कसून जालें काय म्हळ्यार हांव पळयलें कळ्ळें लोकांक कसून जालें म्हळ्यार दे हॅव लॉस्ट कॉन्फिडन्स इन फॅमिली वॅल्यू कुटुंब सिस्टमार कोणाक इंट्रस्ट ना म्हूण आतां कसून जालें म्हळ्यार हें परत जावचें चिंता जायना अशें उरलें बरें आनी आज लिवींग कन्सेप्ट म्हण तें नवीन आयलां लिवींग टुगेदर थोडे लोकांचें कंडिशन कशें म्हळ्यार 2 वर्सां फिरताच मागीर पळोवया 2 वर्स फिरचें खंय लग्ना व्हडले के पयलीं 2 वर्स फिरून घेवन कळ्ळें बिफोर मॅरेज नाका म्हळ्यार ताणें कसं करता चिल्लें हें आज अशें लाभलें युग धर्म म्हणटा न्ही आनी पीपल आर फॉर दॅट आतां एक कारणाक कशें म्हळ्यार एकोनॉमीक इंडिपेंडन्स आमकां मेळ्ळें पळय केन्ना इनकम हांगा येता आसता वी फील दॅट इनकम इज एवरीथींग इनकम इज नॉट एवरीथींग हांगा कशें आसा इनकम इज नॉट ए सोल हें बॉन्डिंग कशें म्हळ्यार सोल टू सोल रिलेशन तें आतां आवय बापेले चेडवान रिलेशन कशें सोल टू सोल कॉन्टेक्ट न्ही तें हांवें कसं ना जाल्यार तिका आवय म्हळ्यार आमकां मोगास घेना थंय पयशा प्रश्न येना आतां बापय की भाव ते संबंध कशे आसा म्हळ्यार सोल टू सोल कॉन्टेक्ट नॉट रिलेटेड टू एनी मनी जाल्यार आज कितें जालें कोण आमकां पोलार रिलेशन आसा न्ही हाजेर डिपेंड जालें आनी ते बदल आमी कशें करता म्हळ्यार कोणाक वॅल्यू दिता ना सो वी डोंट नो वेर इट इज गोईंग
तो ग्रहस्थ आश्रमात ताण कसं कर काय म्हणाली अध्ययन यथाशक्ती ज्ञान धर्म आणि ते पंचयज्ञ असं पडे पितृ भूत देवता ऋण ऋषी ऋण समाज ऋण हें परा पेड करका आयज लोकांक परा ग्रहस्थ आश्रमान तो लोकांक अतिथी सत्कार अहंकार परा ममकार परा सोडचें परा परमात्माने कुटुंब दिल्या म्हणून अशें तें परा हें करचें सो केन्ना तो बंधन रहित परा कर्म करता तेन्ना ताका अनासक्ती जनकत पडतो खंयच्या बंधनान तो पण हें खंयचें म्हळ्यार तुमकां ग्रहस्थ आश्रमाचें धर्म आतां वानप्रस्थ त्या नेक्स्ट आश्रमात 25 वर्स खंय गेले तेगेले गुरुकुलांत आनी 25 वर्स खंय आयलो तो आतां संवसारांत 50 वर्सां पुरो जाल्ले आसतात संवसार 50 वर्सांक हो गुरू विचार येता आमकां खंय केलें ना जाण्याचं खंय करता काय म्हणाले एकदम वचचें जायना भायर वचून वचचें जायना म्हूण ताणें हे टू प्रिपेर फॉर द नेक्स्ट स्टेज ताका वानप्रस्थ आश्रम म्हणटात ताणें खंय जाचें म्हणाली वानप्रस्थ कॅन 50 इयर्साक अरावंड हें हार्ड एंड फास्ट रूल न्हय ताणें कितें म्हळ्यार चल्ल व्हड जाल्लो आसता गेलो अरावंड 25 इयर्स कितें पागल आसता तेन्ना ताणें कसं करचें म्हळ्यार बायलेक त्या चल्याला हातात दिवची जबाबदारी पिल्ल्याच म्हळ्यार व्हरका खंयच्या बायले मायने सांगना तुमी जाल्यार ती वचना म्हणून शास्त्र अशें म्हणटा बायलेन हांव तुमकां रोटी येता म्हळ्यार व्हरका ताणें आनी म्हाका दिसता फ्लॅट सोडून गेलो वानप्रस्था कोण वता दोंगरा कोण वचा रेडी ना तुमकां जाय जाल्यार तुमी वचा हें धर्म वानप्रस्थ आश्रम आयले आतां वानप्रस्थ आश्रम कशें काय म्हळ्यार स्लोली ताणें संवसाराचो कसो आस पळय डिजायर्स कम्फर्टेबल लायफ तो रिड्यूस करचें ताणें एकदम काडचें ना न्ही आतां जंगला भोंवले नंतर टायम टू टायम तुका जेवण मेळना खाण मेळना सो ग्रॅज्युअली ताका एट्रॅक्शन कमी जाता कारण ते वानप्रस्थांत तेन्ना ताणें कसं करचें म्हळ्यार थंय तपश्चर्या परां करचें हांगा घरा बदलशें ना न्ही ताका आतां टायम अंत काडपाक खंयच्यान तूं तपस्के क्षेत्र दर्शन हें परत अंत करचें सो मागीर संन्यास धर्म तो लास्ट स्टेज संन्यास धर्म म्हळ्यार थंय पळय कोण घेवन ताका वैराग्य आयला आसता प्रपंचांत ताका कसं दिसता म्हळ्यार कसलें अर्थ ना ताणें मागीर हांगा पुरा बंधन कट करून घेता तें कट करतना वता तें आपापे हांगा म्हणटा ती अध्यात्मांत कर्म तुमकां कसं सोडका म्हण ना नाका आशिल्लें पुरा सोडून वता नाका आशिल्लें सोडून वता म्हणटा ताका आतां तुमगेलें कितें रिलेशन पुरो कट जालें तुमी कट केलें ना तें कट केलें की तुमी ना तें सोडून गेलें हांगा कसं पुरो विचार ना केले म्हूण देव कसं करता म्हळ्यार अध्यात्म लायफांत तुमी केन्ना प्रोग्रेस करता पळय नाका आशिल्लें पुरो ऑटोमॅटीक तेंच वता तुमी तें काडका म्हूण ना द मोमेंट यू बिकम स्पिरिच्युअल न्ही पुरा बंधन ऑटोमॅटीक हें पुरा कट जाता हें खंयच्यान करता म्हळ्यार तुमी संन्यास आश्रमांत तूं तें लास्ट आनी संन्यास आश्रमांत करता म्हळ्यार तांकां फुल्ल जबाबदारीचेर कॉन्सन्ट्रेट करचें तांकां दोगूल करचें देव आनी तो आनी कोणूय उरना पुरा वता अशें आमकां वेळ आसा भिवू नाका